यो हरशी ते शाणपणां सांगता मरे कमिटीन सांगूं येता न्ही तांकां हय अरे काका हां काका बरें जालें तुम्ही म्हाका हांगाच मेळ्ळे ते तुम्ही किशोर भगत न्ही हय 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 आनी हे मोहनदास लवंदे नमस्कार नमस्कार काका म्हाका न्ही तुमच्यो ल्हानपणांतल्यो काणयो आयकूंक जाय आसल्यो ल्हानपणांतले म्हणजे खंयच्या संदर्भात म्हणजे चिखलकाल्याच्यो चिखलकाल्याची तुका आमी सगळें सांगूंक शकता ना रे हांव जाणा तुम्ही व्यवसायान अदोगत आनी तुम्ही सीए पण तुम्ही दोगूय जाण चिखलकाल्या खूप वावुरता आनी तुमचें खूप योगदान आसा म्हणून म्हाका खबर आसा म्हटल्यार तुम्ही म्हाका सांगात न्ही थोडें मातशें चिखलकाल्या बद्दल हय तुका चिखलकाल्याची जी म्हायती जाय म्हणटा पळय न्ही ती चिखलकाल्याची डायरेक्ट म्हायती दिवच्या पयलीं थोडोसो म्हाका हांगासरलो तुका इतिहास सांगचो पडटलो तो इतिहास म्हणजे कितें ही जी देवळां पळय तुका आतां इतली तुवें देवळां पळयली आसतली मेजॉरिटी टेम्पल्स म्हणटा ती गोंयान माशेलान आसात आतां ती टेम्पल्स हांगा माशेलान कित्याक जाली ताका एक कारण आसा आतां पोर्तुगीजा वेळार तुका खबर आसतली की पोर्तुगीजाची जंय जंय कंट्रोल आशिल्लो थंय थंय आमची देवळां जी आसा ती ताणें उद्ध्वस्त केल्ली ताज्या नंतर ती उद्ध्वस्त देवळां जेन्ना केली तेन्ना थोडी जी पळय देवळां आशिल्ली तातूंतले पयलेच आमच्या कुळावी त्या देवाचे जे पळय कुळावी आशिल्ले आनी सेवेकरी आशिल्ले तांणी त्यो मुर्ती घेवन हो जो पळय फोंडा तालुकोचो पळय आशिल्लो महल म्हणटाले ताका फोंडा महल हो सौनेकार आनी अशे एक कोण तरी तेन्नाचो संस्थानीक आशिल्लो तांच्या आधिपत्या खाली आशिल्लो आनी हांगा पुर्तुगीजाचें शाणपण चलनाशिल्लें म्हणटकूच ते आमचे लोक जे आसा पळय न्ही ही ओरिजिनली देवळां श्रीकृष्ण व कुसर अवर्णा ती बी सगळी चोडणेची चोडणा आशिल्ली आनी चोडणा हे तिसवाडी तालुक्यान पडटाले आनी ताका लागून थंय पुर्तुगीजाचो कंट्रोल आशिल्लो म्हणून ती देवळां घेवन ते हांगा मार्सेलान आयले एरवी हांगा पयलीं फक्त वरगांवां शांतादुर्गेचें देवूळ आशिल्लें आनी ते कुळावी आनी थोडे सेवेकरी हांगा देवा बरोबर आयले आनी हांगा रावले आमचे वाड वडिलांनी हांगाच घरां बांदून देवा बरोबर रावले आनी हे देवकृष्णाचें देवूळ केन्ना बांदलें गेलें म्हणजे हाजो इतिहास कमीत तो 400 वर्सां पयलींचो आसतलो कळ्ळें न्ही म्हणटकूच त्या देवळां सगळे लोक हांगा सेवेक तशी ही देवळां हांगा माशेलान पावली ह्या कारणाक लागून आतां हांगा आमचे जे सेवेकरी आशिल्ले ते सगळे ह्या स्थळानूच सगळ्यांनी घरां बांदली आनी हांगाच रावले आतां कृष्णाचे हांगा खूब उत्सव जाता दिंडले पाडवो म्हणटा तो जाता आनी जाती रातकालो जाता आनी हो चिखलकालो एरवी हाका तो चिखलकालो कित्याक म्हणटा जाल्यार फक्त चिखलान तो कालो आमी खेळटा म्हणून अदरवायज तो गोपाळ कालो आनी आज अख्ख्या इंडियेन देवकी आनी कृष्ण अशें एकूच देवूळ हें आसा बाकीचे कडेन तुका राधा कृष्ण आसतली यशोदा कृष्ण जायते आसतली कृष्णाची देवळां आसतली पण देवकी कृष्ण म्हणटा ते युनीक टेम्पल हांगासर आनी खंयच ना ऑल ओवर इंडिया आनी हांगा कित्याक जशें आतां तुवें अयोध्येक कशें रामलल्लाची मूर्त धाकटी आसा ल्हानपणाची तशीच हांगा कृष्णाची ल्हानपणांतली मूर्त हांगा व्हडलो कृष्ण ना एडल्ट कृष्ण ना ल्हानपणांतलो बालपणांत जो कृष्ण पळय आशिल्लो तो कृष्ण हांगा आसा आनी कडेर आसा आवयच्या कळ्ळें न्ही सो आतां कृष्ण बालपणा म्हणून कृष्णाचे जे खेळ आसा ल्हानपणाचे तेच हांगा खेळले वतले न्ही पूण आमच्या जाणट्यांनी तेन्ना ते विचार केलो की आमी कृष्णाचे जे खेळ पळय आसा आतां तूं म्हणटाले की तांकां कशें कळ्ळें कृष्णाचे अमकेच खेळ आसा आनी ते तुका आमी सांगूं नको पूण ते कशें तरी तांकां खंयच्यान तरी सोर्सान तांकां तें कळ्ळें आसतलें आनी हांगा ते खेळ आषाढी एकादशी दिसा पयले हांगा देवळान दिवली दवरता आनी भजनाचो सप्ताह जो पळय आमचो आसा तो चालू 24 तास अखंड नॉन स्टॉप भजन म्हणटा ते स्टॉप जावंक जायना आज 12 दिवली दवरली दुसरे दिसा 12 दिवली ती उखलतात म्हणजे तिची समाप्ती करतात विसर्जन करतात आनी मागीर आमी सगळे जे बाळ गोपाळ पळय आसा ते दिवली उखलच्या पयलीं बाजारान अशे वतात आनी थंय कितें आसता पसरकार म्हणून जाले पयलीं पसरकार म्हणजे शॉपकिपर ग्रॉसरी शॉप पळय आसताले तांचे कडेन आपले खोबरेल तेल आसताले ते कितें करताले भायर डबो तेलाचो दवरून
तातूंत एक नाल्लाची नारळ आसता पळय ताच्या एक दवलो गेल्लो आसता तो प्रत्येक जाण वचप थंय त्या माथ्यार अशें प्रत्येकाच्या तेल वतलें सगळ्यांगेर फिरून फिरून ते फुकट हा चार्ज ना कांय ते तेलान आमी अशें बुडबुडटाले सामके कंप्लीट आनी ते तेल घालप म्हणजे मागीर परत पावस पडलो जाल्यार ताचो कांय इफेक्ट जायना न्ही म्हणटकूच अशें आमी पयलीं कितें करता मागीर आमी हांगा येता आनी देवाची तपकडी घेता एक तातूंत पिजर बिजर आसता ती घेवन आमी हेजेर वता ग्रावंडार वचून सबंद एक फेरो मारता आनी परत देवळान येता देवळान आयल्या नंतर मागीर देवळा ती 12 जायसर 12चो टायम आसता न्ही तेन्नाच तो देवळांतलो 12 जशी जाली तो देवळांतलो जो भट आसता पळय तो आमचेर तिर्थ मारता आनी तेन्नाच तिजी त्या हाजी समयीची समाप्ती जाली तेल काडून लावप हय ते तेल काडून आमी माथ्याक लायता आनी परत सगळे जाण मागीर ग्रावंडार वता ग्रावंडार गेल्या नंतर कितें आसता खुबशे लोक न्ही जेंची कामां कोणे हांगा पळय आंगून घेतलेली आसता न्ही ते तेंची कामां जाली किंवा वार्षिक सुद्दां थोड्या लोकांक दिसता की बाळ गोपाळाक कितें तरी खावंक दिवचें म्हणून खूब खावंक घेवन येता हांगासर आनी तुमकां होतो पळय पिपळ दिसता ते खावं हरशीं एक्चुअली कितें आशिल्लें पयलीं एकूच स्पेसिफीक एक हें आसतालो बॉल म्हणटाले ताका रॉट कशें करताले बॉल पंचघात करता पळय तांदळाचे पिठाचो करप तातूंत पंचघात घालप हो स्पेसिफीक ह्याच हेज्यासाठी हो आयटम करताले आनी ते कितें करप वयर पेडार रावप वयर त्या पिपळाच्या आनी ते उडप अशें आनी ते तुवें जिखून खावंक जाय आशिल्लें कारण ल्हान भुरगे कितें आहा ल्हान भुरग्यांचे ते तशेंच खावप न्ही मजा जिखताले आनी खाताले ते खावन जाल्या नंतर मागीर सगळे जाण कितें करता आपआपले अशे सामके इश्ट कोण आसता तांकां उखलप आनी डबकें आसता न्ही त्या डबक्यान घालप आनी ताजेर चिखल मारप कळ्ळें ते चिखल मारून जाल्या नंतर मागीर आतां कितें आसा पळय पयलीं आमी थंय देवल्या नंतर ग्रावंडार हें पद म्हणटा कृष्णच म्हणटा पद तें अशें म्हणजे कृष्णा तर्फे आमी म्हणटा म्हणून दाखव तुका हां गोपाळ गडिया रे गोपाळ ऐका रे माझे गडी कोण कोण माझे गडी कोण कोण हसतील या रे खेळ खेळूया रे गोपाळ गडी या रे म्हणजे कितें तो आपयता आपले गडी कोण सवंगडी आतां खेळपा येयलो ग्रावंडार बाकीचे सवंगडी येवंक जाय न्ही म्हणटकूच तो हे गाणें म्हणून ते तांकां आपयता ताज्या नंतर हय हय ते सगळे मराठीन म्हणटात मराठीन हय म्हणजे आता कृष्णा रावतालो वृंदावनांत हय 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 तो ते इंग्लिशान मराठीन म्हणजे ते गोंयचे अशे लौकीक हेतून तेजें रुपांतरण कशें जालें तशें तें कितें एक्झॅक्ट तो कितें करतालो अशें ना हें काल्पनीक आसा न्ही सगळ्यांनी कोणेच पळोवंक ना कल्पनेन कितें तरी ठरयलें की बाबा तो कितें आपयता आसतलो कसो आपयता आसतलो मागीर ते तयार केले ते लिरिक्स तयार केले आसतले कोणे तरी ते कितें खंय तरी मेळचें ना हें कांयच आतां अशें आशिल्लें की कृष्ण कितें तरी कृष्ण कालो म्हणून हाजो हें जाणा न्ही तुमी कालो म्हणजे कितें कृष्ण कितें करतालो सगळे जाण एकत्र कितें तरी खावपाक हाडटाले ते एकत्र करप मिक्स करप हाका कालो म्हणटा कालो म्हणजे कितें करता तें कालो न्ही आतां चिखलान सगळे एकत्र येता म्हणून ताका कालो वयता अशेंच तें सगळें कशें आसता म्हणजे आमचें रात्र कालो म्हणून जाता वेगळी वेगळी आख्यानां भितर लायिल्लीं आसता वेगळे वेगळे हे येता गणपती येता म्हणजे कितें खूब तरेचे एके कडेन येता तो कालो हाका हें न्हय कालो म्हणजे कितें तरी उत्सव अशें न्हय कालो म्हणजे असो तो एकेकरी करप मिक्स करप आनी कितें करप ते पयलीं खावंक करतालो कृष्ण दही घालतालो दही हाडप हें सगळें मिक्स करप सगळ्यांनी हाडप एकलें तातूंत एक मोठें कितें की सगळ्यांचे एके कडेन येवन सगळ्यांनी खालें मिक्स करून असो तो ताका कालो म्हणटा पळय काला म्हणटा आतां कितें आसा पळय आतां तुमी म्हणली केरळा तामिळनाडून सुद्दां कृष्णाचे खुबशे हे करता आसतले पूण ते कृष्ण थंयचो वृंदावनांतलो म्हूण ते भाशेन करचे ना न्ही ते आपल्याच भाशेन करताले न्ही अशें आमी आतां कितें आसा पळय आमी हांगा हे तरी पद आमी मराठीन म्हटलेत न्ही तर बाकीच्यो गोश्टी आमचे सुद्दां कोंकणीन आसता खुबश्यो कळ्ळें न्ही ना हे आमचे आमी कितें केलां हाजेर व्हडलो जाणट्यांनी जें कितें केलां तें आमी फॉलो करता आमी खेळ सुद्दां पळय आसा न्ही ते आमी वाडोवंक ना म्हणजे अशें मॉडर्न खेळ भितर घालूंक ना आमकां मेन इम्पॉर्टंट आमकां कितें आमकां ट्रेडिशन परंपरा आमची परंपरा जी आहा ती जतन करपाक जाय म्हणून आमी तेच खेळ हांगासर लोकांक दाखयता मागीर कितें जाता
कितें आसा पण ती म्हणजे सिमिलॅरिटी कितें आसा भितर त्या म्युजिकाच्या आतां म्हणजे काल्याक बी म्युजीक ते यक्षगान तशें ना तो कालो आनी हो कालो डिफरंट कळ्ळें ते काले बिले जाता पळय यक्षगान बी म्हणटा ते एक आमचे नृत्याचो भाग आसा नृत्य हे नृत्य अशें कांय ना हातून हे आमी म्हणजे जो तो कितें करतालो बाकीच्यांक घेवन सवंगड्या ते आमी करता लोकांक आणि हे पावसानूच जाता म्हणून पावसान आणि म्हणून चिखल करप म्हणजे चिखल घालप आणि मागीर कितें जाता मागीर सगळे आयल्या नंतर मागीर तेच सगळे जाण पद म्हणटा परत गोपाळांचा मेळ सावळा सापडला वनमाळी गोपाळांचा मेळ सावळा सापडला वनमाळी म्हणजे कृष्ण त्यांना गोपाळांच्या मेळांमध्ये सापडलो गोपाळांच्या मेळी सावळा सापडला वनमाळी हातून कितें ताजे जे सोम्या गोम्या पेंद्या बिंद्या म्हणून अशे सवंगडी आसताली ही थोडीशी नांव आमी जाणा बाकीच्यांची तेंची खबर ना तातूंत तो पेंदो म्हणजे लंगडो आसतालो कृष्णान केन्नाच जातीभेद म्हणटा तो केलो ना सगळे जाण आमच्या हिंदू धर्मांतले जे हिंदू म्हणून आसा तितले ताणें एकठांय केल्या कोणाकूय तूं जाती ह्या जातीचो तूं कमी जातीचो अशी जातपात केन्ना मानली ना तेजे कडेन ताजे सवंगडी आशिल्ली ते प्रत्येक जातीचे आशिल्ले भेदभाव कसलोच नाशिल्लो तांकां फक्त कृष्णाचे सवंगडीच म्हणून सगळे लोक वळखताले आनी कृष्णूय तांकां तसोच हें दितालो तशेंच आमचें आसा आमच्या काल्याकूय तेंच जाता कोणाक खबर नासता कोण आसा तो कसल्या जातीचो हो कसल्या हे जात पात म्हणटा ते हांगा ना फक्त आमच्या धर्माचे जो कोण पालन करता आनी आमच्या धर्मात हिंदू धर्माचो कोण तोच आमच्या हितून थंय पार्टिसिपेट जावंक शकता आमच्या ल्हानपणान सुद्दां आमी आदी ठरावीक भयणी अशे मिलांनी गड्ड्यांनी तोणक्या बालांनी अशे आमचे खेळ आसताले आमच्या ल्हानपणान आमी खेळटाले ते स्पेशली धरप बिरप डबे म्हणून दवरताले अशे किंवा नोगऱ्यो दवरताले नोगऱ्यो म्हणजे कितें हाजे नळ्यांच्यो जे कुडके आसता पळय न्ही ते लावप आनी ते ताजेर तो बोल मारप आनी ते फळां आनी बाकीच्यांनी येवन ते लायता म्हणसर दुसऱ्यान तेच्या फाटीर मारी जाल्यार मागीर तो परत तो म्हणटाले आमी तशें म्हणटकूच तो असो तेजो ते खेळ खूब आशिल्ले पयलीं ते आतां भुरगे कोण खेळना ते आतां भुरगे कोण खेळना आनी कृष्ण सुद्दां ल्हानपणान हेच खेळ वेगवेगळे खेळ खेळटा आमी तुका थोडक्यात हांव ते खेळाची म्हायती दितात की चिखलकालो म्हणल्या नंतर मेन ते खेळ आसता ताजेर तुका खबर आसूंकूच जाय म्हणटकूच ते कित्याक 2 लायनी आमच्यो लावल्यो एकामेकाक मालिश करताले अशें ताज्या नंतर कितें आसता दोग जाण एक फुडलो तो चोर म्हणून फाटलो ताका पुलीस म्हणून कोतवाल म्हण तेन्नाच्या दिवशी तेणें ताका धरपाचो हेणें ताका फाटल्यान तो पळय वता पोंच्या पांया पोंच्यान बी तो असो नागमोडो सगळ्यांचे तसो ताणें वचून ताका धरूंक जाय अशें आशिल्लें मागीर एकामेकाचेर न्ही अशे दंड मारताले तो हेवटेन आनी हेवटेन तेवटेन मागीर परत एकामेकाचेर अशे दंड मारता कळ्ळें न्ही तो दुसऱ्यांनी एकामेकाचेर दंड मारता तो एक आमचो खेळ जाता तेज्या नंतर जाता बेडकां आसता न्ही बेडकां तशे बेडकी बीन आसता ती तशें रावप आनी प्रत्येक जाण एकामेकाचेर उडयो मारून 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 लांब लायन जाता फाटलो उठप परत अशें करीत रावप हय लायनीन वचप फुडें सामकें पावलें की परतप मागीर रावंड केलें मागीर अशें न्ही बसतात तशें सकयल 5-6 जाण बसतात आनी तांकां हाताक धरून उबे रावतात 5-6 जाण आनी ते घुंवडाप धरून पांय सरळ धरले की चक्र कशें करता चक्र कशें मागीर ती चक्राची कशी हें आसता 4-5-6 अशीं मदीं तशें पांय एके कडेन धरप आनी तांकां अशें स्ट्रेट रावले की हातान धरले की गुणायत रावप ते चक्र कशें घुंवतात आनी पांयाचे एडजस्टमेंट्स करीत रावप दुसऱ्या नंतर मागीर ताज्या नंतर एक धनगर म्हणटा एक दष्टपुष्ट कोणी मनीस उबो रावता आनी ताज्या पांयांक धरून ल्हान भुरग्यांक दवरता आनी ती मेंढरां आनी तो धनगर आनी ताज्या हातान एक सोटो आसता तो सोटो तो घुंवडयत रावता तो सोटो एवॉयड करून तुवें एका मेंढराक काडून व्हरपाचें अशें तो मारता ते घेवन चुकोवंक तो मारता तुजेर मारतलो ते तुवें एवॉयड करपाचें नाल्यार आंगार घेवपाचें आनी ते मेंढरूं काडपाचें अशें ती जे मेंढरां काडली की ती गेम सोंपली ताज्या नंतर आमचें कितें जाता अशें सर्कल करून सगळे व्हडलें सर्कल करून बसता आनी एक सोटो दवरता तो आतां हो मनीस बसला तो घेवन धांवतलो तो तेज्या फाटल्यान उडयतलो आनी तो फुडें धांवतलो जर तर ताणें जर तो चॅक केलो ना आपल्या फाटल्यान परत उठलो जाल्यार तो हांगा येवन ताका मारी सर तेवटेन ते सोटो मारून मारून तो हांगा हाडून परत ताका बसप अशें आसा हो एक खेळ मजेशीर आनी ताणें काडलो जर ताणें ताज्या फाटल्यान दवरून ताजेर मारप ताणें तेन्नाच काडलो जाल्यार
ताज्या नंतर तुमकां खबर आसा न्ही ते दोरखंड धरून ओडटात ते जशी Tug of- दोन बाजूक दोन रावता. आमचे कितें करतात आमी मनीसूच रावता अशें न्ही, अशें कमराक हात धरून सगळे जाण चेन कशी करता, हेवटेन एक चेन तेवटेन एक चेन कळ्ळें. आनी फुडें रावता ते दोग जाण रावता तेंचे हात अशे. आतां तुमी हेवटेन ओडल्यार तुमी जिखले, तेंच्यान तेवटेन ओडले जाल्यार ते जिखले. मनशाची चेन पोटाक करता घट धरप आनी चेन करप. हय तेवटेन एक चेन तेवटेन एक तेवटेन एक. ना ते प्रत्येक आता ह्या हातून तुका सांगता आमी जेन्ना त्या ग्रावंडार देंवता, आतां तूं म्हाका जर सांगशी त्या ग्रावंडार देंव म्हाका हळशीक दिसतली त्या चिखलान पांय, पण त्या पर्टिक्युलर मोमेंटाक आमकां थंय शेण आसूं नाल्यार कितें आसूं चिखल आसूं कितें आमकां तेजें अजिबात हें दिसना. आमी एक प्रकारचे देवाचे आमचेर सासायूत जाल्ल्या भशेन आसता. आमी कृष्णाचे सवंगडीत कशे थंय वागतात आनी अजिबात आमकां पावसाचो म्हण चिखलाचो म्हण कसलोच त्रास जायना. आनी तुका एक मजेशीर गोश्ट सांगता. आतां आनीक 2 आयटम उरले आमचे. मागीर आमी कितें करतात, 2 हेवटेनच्यान तेवटेन पंगड करतात. बॉल मारप, बॉल उडप, तो तेणें धरूंक जाय. जर पडलो जायत जाल्यार ताका उखलून हेवटेन हाडप. ताका उखलून ताच्या फाटीर बसप, म्हणजे ताका शिक्षा. ताजेर बसप आनी ताच्या ताका फाटीर हेवटेन बसप आनी हाडप. ताणें हांगा पर्यंत घेवन येवंक जाय. अशें आसा. एकमेकांक एक्सचेंज करप. मागीर आमचे थोडीशी न्ही एक मातशी अशी धंय म्हणून आसता. धंय 2 ग्रूप बसता हेवटेन आनी तेवटेन, आनी तो म्हणप एक मातशी वल्गर आसता ती पदी पासून पारंपारीक ते हे आसा. जे भुरगे तुका समजना थोडे मातशे अशे हे आसतात न्ही ते, तर तो एक प्रकार आसा. तो हेवटेनच्यान तेवटेन एकामेकाक हें म्हणप. तें जाल्या नंतर मागीर न्हवरो आनी व्हंकल, ल्हानपणांत तुका खबर आसा भुरगीं खुबशी फाटी अशी न्हवरो व्हंकल बी अशी म्हणून हें करतात पळय, तोच एक प्रकार. तेवटेन न्हवरो जाता एकट्याक सगळे हे बी मानून न्हवरो कसो करता, एके बाजूक व्हंकल करता, हेवटेन तिका खांदार धरता, तेवटेन न्हवऱ्याक खांदार धरता. आनी आर्टिफिशियल शहनाई बी आसता. आर्टिफिशियल शहनाई आसता, तुजो सूर म्हणून तो पळय बरोबर आसता तोय आसता. आर्टिफिशियल म्हणजे सूर्त म्हणून आसता. आदी सूर सूर लायताले. एकूच धरतालो पळय तो करून चालू आनी तो पोले येदे व्हडले फुलयताले पळय. आतां खंय तुमकां ते आतां दिसना. तुका दिसना ते चौगुड्यान आसतालो. वाज लग्नाक कशें आसता, पयलीं लग्नाक शहनाय आसताली न्ही. चौगुड्यान शेनाय आसता आनी बरोबर एक तो आतां खंय नासता, तो पेटयेचो स्वर लायता. तो पेटयेचो लायन आशिल्लो. गाण्याक कसो तंबुऱ्याचो लायता तसो एक तसो वेगळो तो एक instrument कंटिन्युअस. आसतालो. आनी आमी सुद्दां ल्हान आसतना ताज्या पोल्याक पळयत आसताले, कित्याक ते खरेंच एक अट्रॅक्शन कशें दिसतालें. ते पोले तो असो असो भासो कसो फुलयतालो कंटिन्युअस, आनी इंटरप्शन नाशिल्लें का. तो कंटिन्युअस शहनाय तरी तो मागीर आपूण थकलो जाल्यार मदीं हे काडटालो, पूण ताका ना, ताणें तो कंटिन्यू वाजोवंक जाय आशिल्लो अशें आशिल्लें. आनी तो कसो तो आमी आर्टिफिशियल काडटा. ते आमी सगळे काय आर्टिफिशियल घेतली. करता आनी मागीर लागीं हाडून ते दोगांचें लग्न जालें अशें म्हणून हें करतात. आनी ताच्या नंतर आमची दहीहंडी आसता. एक गाडगो बांदलेलो Formality. जाणा फॉर्मेलिटी सदां आसता तशी. कारण कृष्णाक दहीहंडी लोकांच्यो फोडून खातालो न्ही तो, आनी आपल्या सवंगड्यांकूय दितालो. ताच्या फाटल्यान कितें आशिल्लें की सगळे व्हरून तुका बाजारान सगळ्यो हे विकताले म्हणून हांकां आपल्या सवंगड्यांक कांय मेळना म्हणून तो ते चोरून तेणें दिवप कितें. आतां हे जालें आमचे खेळाचे. ताच्या नंतर तशें कांय ना, तशें कांय ना. जिखप आनी खंय ना, सगळेच जिखले, सगळे जाल्ले. तसलें कांय ना. हो हें ग्रूप इम्पॉर्टंट आसूं. ते मिक्स, ते सगळे मिक्सूच आसता आमचे. कोणाच्या तकलेन उरना तें की बाबा तो जिखलो आमी ना, तें कांय नासता. तसो न्ही ओवरऑल आमचे हे खेळ एका तासाचे सुमार जाता. एका तासाचे खेळ जाता हे सगळे. 1 तास लागता सारको. आनी हे जशें जाल्या नंतर आमी मागीर आमचें कितें आशिल्लें, पयलीं होती तळें आशिल्लें सुकिल्या ग्रावंडा मातशे फुडें एक 5 मिनटाच्या वाटेर तळी आशिल्ली. त्या तळयेर सगळे नाताले पयलीं. आतां ती कालांतरान ती तळी आतां बुजली. आतां थंय कांय ना तळी बिळी. आमी आतां मातशे फुडें वता ते आमी आतां बांयचेरूच हें करता, कित्याक ती फुडें नदी आहा ती आमची खारी नदी. सो तिजेर आमकां वचपाक हें जायना. तुका आमी बांयचेरूच वचून आतां नाल्यार त्या तळयेन पयलीं नाताले सगळे जाण. आनी मागीर देवळान येता. देवळान येयल्या नंतर मागीर देवळान आरती बिरती जाता उत्सव समाप्त. आनी उत्सव समाप्त. लोकांचो पयले दिसा एका दिसाचो उपास आसता. आतां तुका आनी एक गजाल सांगता. कितें आसा पळय, हो आतां ह्या हितून पार्टिसिपेट जे जाता पळय न्ही, तातूंत एज बार बी कांय ना. कितले जाणटे नेणटे. आतां म्हाकाच आतां 75 वर्सां जालीं कळ्ळें. पूण जी उमेद म्हाका ल्हानपणान पळय आशिल्ली तीच उमेद म्हाका आज मेरेन आहा. आनी तोच उत्साह एज फार एज चिखलकालो इज कन्सर्न. हांव बाकीचे खंयूय उत्सव पळय आसा, चिखलकाल्याक जितलें म्हत्व दिता न्ही
उत्सवांतल्यान बाकीचे उत्सव आसात पण उमेद आमकां चड चिखलकाल्याची कित्याक ल्हानपणा पासून आमी चिखलकाल्यान आमी जेन्ना ड्युरींग पोर्चुगीज रेजीम तुका एक इन्सिडंट सांगता ड्युरींग पोर्चुगीज रेजीम हांव पुर्तुगीज शिकतालो पयलीं तेन्ना हे मराठी शिकप नाशिल्लें सो हांव सेकुंद्रा म्हणटा ताका चवथीक तेन्ना आशिल्लो आनी तेन्ना कितें एटेंडन्स सामकें कंपल्सरी आशिल्लें तुवें घरा कडेन रावन उपयोग नाशिल्लो पोर्तुगीज न्ही तेन्ना चिखलकाल्या सुद्दां आमकां हॉलिडे ना आतां आमच्या हायस्कूल सुद्दां लोकल हॉलिडे दिता हांगासर तेन्ना आमकां ना आमी गेले सदच्या प्रमाणे वचूंक जाय न्ही आनी बापायक सांगलें म्हाज्या बापूय म्हाजो कालो ऑर्गनायज करतालो आमकां म्हणलें मातशें कसोय करून मागीर कालो सुरू जावच्या वेळार म्हणलें कोणाकूय थंय धाड आमकां सोड म्हणून सांगपाक ताणें एका मनशाक धाडलो म्हाज्या बापायन टायम तो दीस तूं 12 वरांचेर धाडलो ती एपिफानी कार्मेलीन लोबो म्हणून एक प्रोफेसर आशिल्ली लेडी तिका सांगलें ताणें अशें तो आमचो सकयल कालो आसा तेन्ना त्या भुरग्यांक सोड जा हांवें आमकां तसले हांगा कांय उपयोग पडचे ना तुमचे वसिमर तेन्ना वाईमोर म्हणजे वसिमर हितून म्हणटाले न्ही वाईमोर म्हणजे ताका गेट आउट करून धांवन येयलो त्या दिसाक म्हाका कालो चुकलो हांव घरा येवन तुका जेवी नासतना रावन असो ओक्साबेश्टी रडला जाणा कित्याक तो कालो चुकलो कित्याक वर्साक एकदां आमकां कालो आशिल्लो आनी ती घटना म्हाका सामकी कायम म्हाज्या आठवणीन उरली अशें त्या काल्याचें म्हत्व आनी हांगा दुसरे लोक कितें करता आनी एक आसा हांगा जेका भुरगे जायना न्ही अशें लोक हांगा काल्या दिसा देवा कडेन एक मागून घेता की फुडले वर्स येवच्या पयलीं आपल्यागेर भुरगे पत्रान घालचे म्हणून आनी खूब जाणांच्यो ह्यो मागण्यो हें जाल्ल्यो आसा कित्याक तर दुसऱ्या वर्सा हांगा लोक आयिल्ले आसा भुरग्यांक ल्हान भुरग्यांक घेवन सुद्दां एका वर्साचे 6 म्हयन्याचे आनी ती कितें करता मागीर तो चिकोल तेच्या कपलाक लावन हांगासरल्यान व्हरता आनी बाळ गोपाळांक कितें खावपाक बिवपाक दिता अशी एक भावार्थ ह्या आमच्या गोपाळ कृष्णाचो आनी आतां इतलीं वर्सां हो कालो जाता कोण सांगू नको केन्नासान सुरू जाला तो आमच्या बापायक खबर ना तांच्याय बापायक खबर ना केन्नाच्यान सुरू जाला तो खूब तेंपाचो हेका परत व्हडलो इतिहास आसा आनी अजून मेरेन आतां तुमी जर प्रत्यक्ष पळयशाक आलो त्या दिसा भुरगे अशें निसरून अशें पडटा जाणा ग्रावंडार पूण आज मेरेन कोणाकूच हॉस्पिटलान व्हरपाचें कोणाक कितें तरी इन्सिडंट हांगासर अशें कांयच ना तो गोपाळ कृष्ण आमकां इतलें प्रोटेक्शन दिता की ताज्या नांवार आमी जाय तश्यो उडयो मारता आनी दुसरें म्हणजे तातूंत घेवपा सारकें कितें तुमी विचार करपाक पळयात की पयलींचे आमच्या लोकांनी तसो वैज्ञानीक विचार केला आसूंक जाय अशें दिसता कित्याक ही इम्युनिटी वाडोवपाचें प्रकरण आसा जें आतां लोक 5 स्टार हॉटेलांनी पयशे दिवन मड थेरपी म्हणून करता पळय ती आमी अशीच करताले अजुनूय करता ते पयशे दितात हजारांनी रुपया आनी ते दीस मड लावन घेता हांगा आमी स्वता नॅचरल मड लायताले हांगा आनी त्यातून तुजी इम्युनिटी वाडटा थंडी जाली अशी दुसरे दिसा बरो ना जालो कोण तरी ह्या 500 लोक नाचतात ते पयलीं 100-150 लोक आसताले बाबा तूं दुसरे अशें केन्नाच जावना येदे त्या भुरग्यांक ना जाल्यार सुद्दां तुमी केन्ना पळयल्यार पावसान सोडटा आतां तर सोडीत ना पयलीं तरी आमी वताले कोण कांय म्हणनाशिल्ले दिसताले आज एकदम भुरग्याक बाबू कसो केल्लो आसा पूण त्या दिसा जे घेवन येता न्ही येद्या भुरग्यांक उदकान बसयता आमी सुद्दां ल्हानपणां ते रोम्यांनी खेळ खेळटाले कित्याक जमीन मोव आसताली न्ही तो असो रोमो जमनीक धरून काटी मारप तो पावसान म्हणजे आमी ल्हानपणान पावसान खेळटात पण आतांचे जनरेशन आहा पळय तांकां एक हें तें तांकां हें खरें तांच्या आमकां कित्याक म्हत्व चड आसा की ह्या निमित्तान तरी भुरगे एके कडेन येवचे एका बरोबर काम करतात एक वरभर ना जाल्यार प्रत्येक जाण आपल्या घराक सुद्दां मोबायल घेवन बसतात ताजो म्हत्वाचें आतांच्या पिढीक तर हें म्हत्वाचें चड आसा एक दिसांतल्यान आनी हें म्हयनोभरच्यान चालू उरता लोकांच्या तकलेन चिखलकालो अमूक दीस चिखलकालो विचारता कितें तयारी आमची आतां एक 2-3 मिटिंगूच जाल्यो कितें करपा जाय आमकां कितें अश्यो जाता आनी आतां सरकारान तें हें घेतिल्ल्यान सरकारान फक्त तेजी एडवर्टायज केल्या सरकार तातूंत इनवॉल्व कांय नासता आमी आमकां जाय तसोच कालो करता आमी आमकां जाय आमचें जे परंपरीक आसा तशेंच म्हणजे तें अशें करुया वेगळें बदल अशें बी नासता म्हणजे कोणेय भायल्यान ना मातशें बरें दिसता म्हणून तशें ना हें अशें जातलें तें अशेंच जातलें त्या खातीर बाकीच्यांनी सहभाग घेवप पूण तातूंत सजेशनां आमच्या हाका वेगळी करपाची ना अशें आमी सगळ्यांक विनंतीच करता आनी बाकीच्या कोणाक जर किरायतात सुद्दां आमच्या हातून जर पार्टिसिपेट जावपाच्या ताच्यान जावं येता पण आमचे जे टर्म्स एंड कंडिशन नियम जे कितें आसा ताचें पालन करूंक जाय म्हणजे थंय कशाची मस्ती बिस्ती ती उपयोग ना किंवा तूं नशा बिशा करून तसलें कांय येवंक ना कित्याक आमी आतां हें जें कितें करता जर चिखलकालो जरी जालो जाल्यार
तर एक आमचे धार्मीक विधी तो संस्कार. सनातन धर्म जो पळय आसा ताजे जर हांगा पालन जावंक जाय आनी सनातन धर्म जर हांगा उरूं जाय आनी सनातन धर्म फुडें असोच आमचो हो चलूं जाल्यार प्रत्येक गांवांत सुद्दां म्हाजे सगळ्या कडेन एक मागणें आसा की प्रत्येक गांवांत जे जे आमचे धार्मीक पारंपारीक उत्सव जाता ते सगळ्यांनी मोठ्या दबाज्यान एकठांय जावन अशेंच मनोवचे. आणि चिखलकाला जाता पळय म्हणजे सण कितें आसता की कसले बंधन म्हणटा ते आसतात. चिखलकाला कशें स्पेसिफीक कितें बंधन आसा? ना कांयच ना. एकादशीक लोक उपास करता तो हरशी नॉर्मल, तो कोणीय करता आषाढी एकादशीचो. दुसरे दिसा काय ना, फक्त कितें आसा एक उत्सव म्हणून एक शिवराक त्या दिसा जेवपाचे लोक तसेच करता. हय. आणि आनी कितें लोक करता? हांगा तशेंच करता. आर्त जाल्याशिवाय जेविना घरा वचून. म्हणजे हा. पयलीं जेवण आयले अशें जायना. आरती सोंपयता, निवेद्य जाता, प्रसाद घेता आनी मागीर घरा वचून जेवता. आनी प्रत्येकागेर सुद्दां आतां आमगेर सुद्दां गोडशें पुरी बिरी हे सगळे गाठी बिटी त्या दिसा करता. आणि आज तर खूप जाण येवंक लागल्या घरांनी, म्हणजे प्रत्येकाच्या घरान कोण ना कोण तांचे सयरे धायरे आमचे सगळे friends सयरे येतात. पळय आसा न्ही ते चिखलकाल्याक आतां चड येवंक येतात. लागले. आतां Friends खूब लोक येतात. येतात आनी चिखलकाल्याक कसलो तो एकच जिनस करता. तो बोल ना, म्हणटाले तो- ताका. तो बोल पयलीं. म्हणटाले कितें आतां जाणा सगळे तो वांट्टा. वाटकुळो आसतालो म्हणून. पण एरवी ते तांदळाचें पीठ आनी तातूंत ते चुन्न पौश्टिक. घालतात नाल्लाचें पौश्टिक. गोडाचें खरें. हय गोडाचें हें घालप आनी तो तव्यार भाजप. भाजणी आता करता. हय, बाकीचे आनी ताका हाडटा, न्ही केळी. मातशें आतां तो हेका पावाक बी हो मिक्स करता पळय न्ही तशें थोडोसो हे मिक्स करता ताका. पाव बी बेक कितें म्हणटा न्ही म्हणजे फुलपा खातीर. इस्ट फुलपा नाही, खातीर. पयलीं इस्ट घालनाशिल्ले. पयलीं नाशिल्ले. सोडा बिडा आशिल्ले. पयलीं- हांव नको. ना पयलीं हे आसतालें हेजी माडाची सूर म्हणटा ती आसताली ती घालताली. आतां कोण घालिना, आतां कोणाक खबरूय ना. आता ते करतात. आतां करता थोडे करता. पण आतां बाकीचे हाडटा. पुरणपोळी आतां हाडटा, कोण खूब केळी जाल्या हाडटा. पुरणपोळ्यो जाल्या सगळें कितें म्हणजे लाडू हाडटा, सगळें सुरपाक हाडटा. हे ते सगळें हाडटा. तशें अशें. आतां कांय तशें जायना. पूण तें हाडटात खूब जाण. थोडे मुद्दम तेच करूंक लायता. म्हणजे कांय हॉटेलांक हांकां सांगता की तूं कर आंबो नाल्यार घरा तरी करून हाडटा. आता ह्या वर्सा चिखलकाल्याक वेगळे वेगळे कितें पळोवपाक मेळटलें? तुका आतां चिखलकाल्याची इतली म्हायती दिली न्ही ही सगळी ओरल म्हायती जाली. चिखलकालो खरो म्हणटा तो प्रत्येकान त्या जाग्यार येवन पळोवपाचो. ते खेळ पळयता आसतना तुका इतली मजा येतली की तुका सुद्दां फील जातलें की आपूण वचून थंय खेळचें म्हणून. कळ्ळें? हें तूं मुद्दम फाल्यां तूं पळय चिखलकाल्या दिसा आनी म्हाका सांग.